Welcome back to Inqua News. Margao Congress block convener Savio Coutinho criticized Margao MLA and PWD Minister Digambar Kamath over fresh hot mix carpeting of roads, despite roads being in a good condition. काल आमची काँग्रेस पार्टीची एक रॅली झाली टू सेलिब्रेट द विक्ट्री ॲट केरला आणि तामिळनाडू सक्सेस जाल्लो आहा बीजेपीक भायर धरपाक आनी ती रॅली मडगांव फातोर्डा नावेली एरियान भोंवन तेजे भायर मडगांवचो आमदार आनी PWD मिनिस्टर हाज्या दारांतल्यानूय गेले मुखार मालवटार ताच्या फ्लॅटा सकयल त्या रोडारूय गेल्ल्या आनी थंय ते सायडीन पास जाता आसतना आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी सांगपाक नोटीस केल्ल्या आनी एक्सपिरियन्स केल्ल्या की तो रोड एकदम बरो आशिल्लो कांयच त्या रोडाक हें जावना डॅमेज जावना पूण आज सकाळीं कितें काय म्हळ्यार ताका फ्रेश हॉट मिक्साक कोट पडटा आतां आमकां समजना PWD मिनिस्टराच्या दारान जो रोड बरो आसा ताका फ्रेश हें येता हॉट मिक्साक कार्पेट येता आनी ते जे शॉपवाले आसा आमकां कळून येयल्ले भशेन ते शॉपवाले ताका सांगतात की पळय रोड वयर जाल्लो आसा तांकां त्रास जाता समजला आनी हे आमी टायम टू टायम हो इश्यू काडीत आसा आमी इयर आफ्टर इयर जेन्ना हॉटमिक्सा लेयर घालीत रावतात ते टायमार रोड वयर जाता आनी लोकांक त्रास जाता मडगांवच्या आमदारान जेन्ना PWD मिनिस्टर नाशिल्लो तो आमदार आशिल्लो त्या टायमार तेणी प्रॉमिस केल्लें की नेक्स्ट टायम जे रोड्स हॉटमिक्स जातले तेन्ना स्क्रेपिंग जातलें म्हणटा स्क्रेपिंग म्हळ्यार ते टॅक्निकल टर्म म्हणल्यार मिलिंग ओल्ड लेयर आहा तो स्क्रेप हें करून काडून फ्रेश लेयर घालपाक आसता हें ताणें प्रॉमिस केल्लें पूण तशें जावपाक पावत ना एवरी परतून हॉटमिक्स घालपाक लागला सो आनी हायट वाडयला सो हें खंय तरी रॉंग जाता जेन्ना मडगांवचो आमदार इतली कोट्यांनी पयशे मोडटा क्रोर्स ऑफ रुपीज आनी तेच काम करता आनी मागीर म्हणटा डेव्हलपमेंट लोकांक दिसती पडना ते पडना न्ही आतां तुज्या दारा मुखार तूं जेन्ना रोड करता तूं कितें सांगपाक सोदता कित्याक 1.5 वर्स पयलीं ताका हॉटमिक्स घातिल्लो आज तूं त्या रोडार परतून हॉटमिक्स घालता सो तूं सांगपाक सोदता की तो क्वॉलिटी बाबत आशिल्लो आनी परतून घाल म्हण तूं लायफ जेन्ना आसता 5 वर्सां आसता डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड आसता का सपोज इवन तो पेड्यार जाल्लो आसा जाल्यार त्या कॉन्ट्रॅक्टराक करून घेवपा जाय हे परतून कित्याक एडिशनल डिस्पेच तूं सांगता की तो 3 कोटी 16 लाखाचो काम म्हणटा सो हे भाशेनूच पयशे करप त्याच्या सुबे आनीकूय रोड पाड पडिल्ले आसा लालना घरा मुखाल्यान तो रोड गेल्लो आसा तो सकयल सांडवी अपार्टमेंट्सा फाटल्यान तो सारको पेड्डे जाल्लो आसा तो घातल्यार एक बरें म्हणटा आसलें म्हणजे त्या रोडाक हॉटमिक्स जाय गरज आहा इवन हेर डिफरंट रोड्स आहा मालपेटांत तांकां जाय ते जाय पूण हे जो तुज्या दारांतलो रोड हॉटमिक्स बरो आशिल्लो तो घालता आमकां एकदम खंय तरी बरें हें जावना डायजेस्ट जावना आमकां कित्याक तुज्या दारान तूं सामकें हें जाय क्लियर जाय अशें म्हण तूं दाखोवपाक सोदता मिनिस्टर जावन आनी जेन्ना क्वॉलिटी सारकी जावना त्या टायमारूय बी तूं तें डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडांतल्यान कॉन्ट्रॅक्टराक करून घेवचो खातीर तूं फ्रेश एक्सपेंडिचर करता हें खंय तरी रॉंग जाता आनी हो जो वेस्टफूल एक्सपेंडिचर आहा तो मातशें बंद करचो आनी आमकां सांगचें की हेजे फुडें परतून जेन्ना तूं हॉटमिक्स घालतलो जाल्यार परतून सेम लेयर घालतलो हेंवूय आमकां सांगचें कित्याक लोकांक त्रास जाता तूं हायट वाडयत आसा तूं इतले जे टर्मा भितर तुवें हायट नेली 2 फूट वाडयला मडगांवच्या रोडाचो आनी लोकांले दोऱ्याक सकयल जावपाक लागल्या I am only wanting to tell the public work department, the minister and the MLA of Margao that all these roads have to be prioritized. What needs first action? There are many roads across the borders of Margao that need urgent attention. Rains will be coming in soon. Before that, the पावस पडलो आणि ते सगळे उसपून गेले मागीर तो रस्त्याचो फायदो ना सो प्लीज पे अटेंशन ऑन द रोड्स दॅट नीड प्रायोरिटी फर्स्ट दिस इज माय काइंड रिक्वेस्ट एंड दिस रिक्वेस्ट इज नॉट फॉर मारगांव और मारगांव म्युनिसिपल एरिया दिस इज फॉर एंटायर गोवा सेकंडली हांव जेन्ना सांगतालो की वेस्टफूल एक्सपेंडिचर जाल्यार कितलेशे मडगांव एरियाज आहा जे लँडलॉक्ड आसा तांकां एक्सेस ना समजला सो थंय हे पयशे युटिलायज केल्ले जाल्यार वालोर आशिल्ले शिरोड्याचे लोकूय बी एक कडेन मागतात तांकां रोड जाय म्हण आनी कितले वर्स जाले आतां ते स्ट्रगल जाता तांकां रोड केन्ना मेळटलो काय म्हण पूण थंय डेव्हलपमेंट हें करपाक रोड हें करपाक तो जायना इवन कोणाक सपोज एक्वायर करपाक पडटा जाल्यार तांकां कॉम्पेन्सेट दिल जाल्यार कोण ना म्हणपा ना सो कॉम्पेन्सेट करा आनी करा तो रोड सो हें जायना पूण हांगाच सेम रोडाक हॉटमिक्स परतून घालपाक पयशे आसात सो हें वेस्टफूल एक्सपेंडिचर जाता सेकंडली जेन्ना मिलिंगा म्हाका सांगतालो ते लास्ट टायम जेन्ना आमी कॉमाचो इश्यू काडलो हॉटमिक्स विदाउट स्क्रेपिंग मिलिंग जायनासतना
काडला तेन्ना आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की त्या टेंडरान मिलिंगाचो आयटम आशिल्लो म्हणून आमचो आमकां 100% शुअर ना पूण 18 लॅक्सांचो मिलिंग आयटम आशिल्लो म्हणून आमकां हें मेळ्ळें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आतां ह्यावूय रोडार मिलिंगाचो आयटम आसा आनी मिलिंग करनासतना सपोज म्हणटा हॉटमिक्स जाता जाल्यार हें रॉंग आनी आमी आरटीआय घालून हें इन्फॉर्मेशन काडटलेच खरें काडटले आनी मिलिंग करनासतना सपोज हॉटमिक्स घातला जाल्यार आमकां पयतले त्या कॉन्ट्रॅक्टराक बील कशें पडटलें आनी इवन सपोज काम एक्झिक्यूट करून PWD इंजिनियरान घेतला जाल्यार ताच्या पगारांतल्यान ते हॉटमिक्साक पयशे फारीक करपाचे मिलिंग आयटम आसा जाल्यार आमकां तो आयटम पळयलो जाय बिकॉज इफ यू आर नॉट डुईंग मिलिंग तो करना आनी हॉटमिक्स घातला जाल्यार इट इज इनकम्प्लीट वर्क इट इज नॉट एज पर द स्पेसिफिकेशन दॅट वॉज द फर्स्ट आयटम आनी फर्स्ट आयटम तो एक्झिक्यूट करना सेकंड आनी थर्ड आनी फोर्थ आयटम एक्झिक्यूट करता जाल्यार इट इज नॉट एज पर द टेंडर शेड्यूल हे आमी क्लियर कट हें सांगपाक जाता